After the Zuari Bridge mishap, another SUV fell into a creek off the Vasco Cortalim highway at around 4 a.m. on Friday. Four persons were trapped in the vehicle. They were shifted to GMC by 108 ambulance in a critical condition. मेन उठले हंगा मशी स्ट्रीट लाइट भी पेटाना म्हणून असे ऐकला आणि रस्त्यावर झाडाय वाढल्या सो त्याच्या इथून कळणार हंगासर कितकं रोडाचं साईड अंदाज हा पण ते मिळाना आणि रोडही मस्त बॅलन्स हा सो तिथून लोकही फास्ट येतात त्याच्या पहिली ऍक्सिडेंट झाल्या सो मागता थोडे तरी मातशे स्लो येवपाचे म्हणून या रोडाचेर एक ऍक्सिडेंट झालो एक टॅक्सी अशीच सकल गेली किती आता हंगा झाडा वाढला त्याच्यावर काय कळना खंय टर्न आसा काय कितें तो जर तो टर्न जर तेजो जावंक ना जाल्यार तो डायरेक्ट स्ट्रेट हांगा गेलो आनी हांगा तेका कांय झाडां ना म्हणून ती हांगा कांय सपोर्टूय ना पळय हांगा पळयतलो हांगा रेलिंग बिलिंग कांय ना ती डायरेक्ट सकयल वयता ही सेकेंड गाडी फस्ट हेज्या पयली एकदां टॅक्सी अशीच गेल्ली सकयल तो पण सेफ आसलो तेका कांय जावंक नासलो आय डोंट नो हेका कितें जालां जाल्यार पण ते सकाळचे फांतोडे कांय कळना एक तर न्हिदेन आसता तेजो कावो घेवंक ना जाल्यार तो डायरेक्ट सकयल वयतलो कितें तरी हांगा सेफ्टी हेका करपाचें कित्याक हो नालो सामको डेंजर आसा तेजी हायटूय खूब सकयल आसा सो तेका कितें तरी सेफ्टी प्रोविजन करपाकूच जाय हेका गव्हर्मेंटाची जावं PWDची कोणाची कोणाकूय ब्लेम करून फायदो ना जेन्ना आमी गाडी चलयता तेन्ना ड्रायव्हराची जबाबदारी आसता की तेणें कशी चलोवची जावं खंय टर्न आसता थंय स्पीड कितली कमी करची आमी तें कांय पळयना कारण एकदां आमी गाडी चलोवपाक लागली काय आमी फोनाचेर आसता नाजाल्यार आमी उलयत आसता आनी आमी फास्ट चलयता गाडी आनी हो ऍक्सिडेंट जालो चल देवाचे कृपेन तांकां कांय जावना आनी व्हडली देवाची आर्गां हे आनी दुसरी एक गोश्ट म्हणजे थंय कितें आसा आमी कलेक्टराक एक लॅटर केला थंय गव्हर्मेंट प्रायमरी स्कूल आसा थंय रंबलर घालपाची खूब आवश्यकता आसा तेच भशेन एसट सातातून कपेल आसा पळय ताचे मातशे फुडें थंयी रंबलर घालपाची खूब जरुरत आसा कारण थंय गेले 5-6 वर्सां म्हाका दिसता 4 तरी ऍक्सिडेंट जाल्या आनी अशे ऍक्सिडेंट जाले की तो मनीस थंय मेल्ले आसा सो अशें जावचें न्ही म्हणून हे रंबलर घालपाची जरुरत खूब आसा आनी हांवें लॅटर कलेक्टराक केल्लें आसा 4:30 हांव वयतलो पणजे तेन्ना 5 गाडी येयली तेका कंट्रोल जावंक ना गाडी सकयल पडली ढग नवाजे लायन तेणी पळयले थंय थंयसून म्हटल्यार मागीर कितें 4 जाण आशिल्ले गाडयेन आनी हांगा म्हटल्यार एक तर फायर ब्रिगेड आनी एम्बुलंसान तेंकां बरें हॅल्प केलें दुसरें म्हटल्यार हांगा डिवायडर बीन अशें कांय ना डायरेक्ट गाडी फास्ट भितर पडली हांवें पळयलें आनी मागीर गेलो किरण बोरकर फॉर हेरल्ड टीवी